नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमुगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. बीजेपी सरकारान कशें लुटला गोंय ते 3 दिसांत कशें सांगप विचारता युरी आलेमांव. गोंयांत कोसळ्ळां शासन आनी प्रशासन. जेलींतल्या ड्रग्सांच्या धुमाकुळान दिलो दिश्टावो म्हणटा विरेश बोरकार. पेशंटांनी भरून वता दक्षिणेचे जिल्लो हॉस्पिटल. पेशंटांचेर स्ट्रेचरार न्हिदपाची पाळी. सीएमान घेवची दखल मागता युवा काँग्रेस. मोपा विमानतळ आणि पणजीचे पुलाक दिले ना. निदान परवरीच्या फ्लायओव्हराक तरी दियात भाऊसाहेब बांदोडकराचे नाव मागता परवरी उड्डाण पूल नामकरण समिती. आनी आतां खबरो विस्तारान. 3 दिसांची असेंब्ली कशीच कोता घेवची ना. निदान बीजेपी सरकारान गोंय कशें लुटलां तें सांगपाक तरी चड दीस दिवपाक जाय आसले. फकत 3 दिसांचें अधिवेशन दवरून बीजेपीन लोकशायेचें मर्डर केलां. गोंय विकपाक दिवचे नात, बीजेपी जिखपाक दिवचे नात. अधिवेशनांतले ब्रीद वाक्य आसतले. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवान सांगलें. बेकारी, क्रायम, घुवळी वखदांचें, शाळा आनी घरा मेरेन जाल्लें अतिक्रमण, म्हारगाय, प्रदूषण आनी मुखेलपणान गोंयांत नेटान चल्लेलीं जमीन रुपांतरणां आनी जमीन विकपाच्या घडणुकांक घेवन विरोधी आमदारांक विधानसभेत उलोवपाचें आसा. सत्ताधारी इव्हेंटांच्या नांवान लोकांक कशें लुटतात तें दाखोवन दिवपाचें आसा. पूण उलोवपाची संद सत्ताधाऱ्यांनी काडून घेतल्या. युरी आलेमांवान खंत उक्तायली. Definitely, this is not only what we said, we are hopeful, but the speaker has also said that these 3 days are important days where main म्हणटा ते पब्लिक आमचे प्रायव्हेट मेंबर्स बिल जे डे आसता, प्रायव्हेट मेंबर्स डे इज एन इम्पॉर्टंट डे फ्रायडे. तांकां आमकां बिल घालपाक, रेझोल्युशन घालपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. सिस्टमॅटिकली दीस गव्हर्मेंट हॅज curtailed these 2-3 days. This is nothing but a murder of democracy. Day after is the BAC meeting. I will highlight to the Honorable Speaker, we have already written it. We will highlight that this particular session is to be long. Itle issue. People are dying, there are murders, there are rapes, there are accidents on the roads. In the last particular month, the budget was not discussed and passed. So yes, it is shocking to see the way the BJP is looting the people of Goa in the name of events. All these things requires time, and we will ask the Honorable Speaker for that the opposition gives more time, even more number of days. Which will be the major issue for this 3-day assembly? Definitely there are issues like crimes, murders, rapes, law and order situation. Today the sale of Goa that is happening, left, right, center conversion. This particularly when Goa's carrying capacity is not defined. Assurances that were given to us last several months before, nothing is happening. This is only an event management sarkar. They are spending lakhs of rupees, almost 45 lakhs per day on an event that is not responsible. People are dying. Health sector has collapsed. The financial crisis, रीण जे घेवपाचो प्रयत्न आहा हे वाडत आसा. IDC स्कॅम वाडला. एम्प्लॉयमेंटाचे इश्यू आसा. बारीक लोक, इन्फ्लेशन, कदंबाचे परिस्थिती जर तर चयल्यात, रिवर्स आर पोल्युटेड. देर आर सो मेनी इश्यूज, बट प्रायमरीली लँड इज द इश्यू. द सेल ऑफ गोवा, द वे नॉर्थ, साऊथ, ईस्ट, वेस्ट. आनी आमी जे एक प्रयत्न केला की गोंय विकपाक दिवचे ना, बीजेपीक जिखपाक दिवचे ना, हो म्हणटा. गोंयांत ड्रग्स कितले सहजतायेन मेळटात, ड्रग्स कितल्या सहजपणान घोळटात तेचो पुरावो जेलीतच मेळ्ळा. पूण पाळामुळा खणचे बदला सरकार हें सगळें लिपोवपाक पळयता. हे गजालीचेर विरेश बोरकारान तिडक उक्तायली. सीएम कडक कारवाय करतलो म्हणटा, पूण खुद्द जेलींत ड्रग्स मेळटात जाल्यार आनीक कितें उरलां. शासन प्रशासन पुरायन कॉलेप्स जाला तेचोच हो पुरावो. विरेश म्हणटा. पळय कितें आसा, हो सरकार आसा आनी सरकाराची यंत्रणा आसा, ही सगळ्यांक फितूर आसा, हें सगळ्यांक खबर आसा. एडमिनिस्ट्रेशन टोटल कॉलेप्स जाल्लो आसा. आमी आयज सकाळी तो न्यूज पळयलो की तांकां अरेस्ट केल्ले आसा म्हणून. आतां हें सगळें जाता हेच्या पयलीं वचून पळयत आसतलो मोबायल व्हरून दिताले, बाकीची यंत्रणा थंय
हितून जेलीन मेळटाली. सो ही नवी गोश्ट न्हू, ही पोरणीत गोश्ट. पूण सरकार हें सगळें लिपोवंक सोदता, तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन जावं डिपार्टमेंट आसा हें सगळें लिपोवंक सोदता आनी हें सगळें हितून सरकारी यंत्रणा आनी सरकाराचे जे मिनिस्ट्री आसा हे सगळे भितूर आसा, तेका लागून हें सगळें चलता. पूण सीएमान आयज स्टेटमेंट केला की जाता तितली कडक कारवाई जातली म्हणून, पूण कारवाई जातली अशी दिश्टी पडटा. पळय एवरी टायम कारवाई करता, प्रिव्हेंटीव मेजर्स पयलीं घेवपाचे आसता. आतां जेलीन समज ड्रग्स मेळटा म्हटल्यार आनी उरला कितें गोंयांत. गोंयांत ड्रग्साचो प्रमाण कितलो वाडला तो हेजेर कळटा की जेलीन ड्रग्स मेळटा. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल भरोन वत्ता, बेडी कमी पडल्यात म्हणून कांय पेशंटाचेर स्ट्रेचरार जाल्यार कांय जाणांचेर जमनीचेर न्हिदपाची पाळी येयल्या. सीएम प्रमोद सावंतान हे गैरसोयेची बेगोबेग दखल घेवची युवा काँग्रेसीन मागला. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत डेंग्यूचे दुयेंती वाडल्यात. युवा काँग्रेसीन दुयेंतींच्या ट्रिटमेंटाक घेवन चिंता उक्तायल्या. डेंग्यू पेशंटांक कशे तरेचे उपचार मेळटात, भलायकी विभागान नेमकेपणान कसले उपाय सोदल्यात हें पळोवपाक युवा काँग्रेसीचे कार्यकर्ते जिल्लो हॉस्पिटलांत गेले. पेशंटांक थंयच्यो बेडी कमी पडटात. कांय पेशंटांचेर स्ट्रेचरार तर कांय जाणांचेर जमिनीचेर न्हिदपाची पाळी येयल्या हें लक्षात येयलें. अशा वेळार पेशंट कोणूय आसूं तेंचेर वेवस्थीत उपचार जावपाक जाय अशी आस्त युवा काँग्रेस फुडाऱ्यांनी उक्तायली. आमी हांगा रियलिटी चॅक करपाक आयिल्ले ऑफ सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल with regards to rise in the cases of dengue. So न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान आमकां कळिल्लें आनी आमकां खूब कॉल्सूय आयिल्ले that cases of dengue have increased manifold to the fact कि around 79 cases have been reported from 1st to 10th of August, and prior to that July 91 cases in 30 days ashille, and in June it was 38 cases, and in May it was 9 cases. So from 9 to 38, from 38 to 91, and from 91 to 78 cases only in 10 days has raised serious questions. So when serious questions are raised and we have eyebrows on the health department, we see that the government is not serious. With such an emergency, the health minister, the CM had to address this issue, because there are two aspects. Whenever there is an emergency, whenever there is a health emergency, there are two aspects. One is the prevention and cure. Prevention is always better than the cure, but the government was not serious during the prevention, and neither are they serious during the cure. Prevention, because there was no awareness. Even if there was an awareness, that was hardly for a few days. Neither was the government serious, because if you go to see posters, banners, whenever their leaders come, there are posters, banners out. But whenever such health emergency comes up, their CM, their karyakartas, BJYM can go out with black flags when our ministers come out, our leaders come out. But when there's a health emergency, no one is to be seen. We saw that more than 15-20 in the male ward, more than 20 people in the female ward are without even beds. Basic bedaची facility तेंचे कडेन ना. ते फुटपाथ आसा पळय ते हेजो थंय ते न्हिदला आनी तांकां सी हेल्थ professionals can do how much they can put their efforts, but if the government is not supporting them with beds, what will they do? म्हाका सकाळचो फोन येयलो एंड लायक म्हाका आमचे नेबर म्हणपा लागले बाय आपूण हितून आहा गो डिस्ट्रिक्टान आहा बाय जमनीर बसोवपा लायताय आनी सोर घालताय म्हणपा लागले म्हण कितें ते तेंगे एक्चुली सोदांचे तांकां बेड आसनाय. बट हांव लिटरली आयज गेले वयर ती वचूं दिनाय. वयर वचपा म्हणल्यार मेन पयलें सांगता भितर सोदना लिफ्ट तेंगे आउट ऑफ ऑर्डर. 3rd फ्लोरार चलत वचपाचें, पेशंटानूय बीन चलत वचपाचें. एकू लिफ्ट चलता ती वयरू वयता ती आनी सकयल येना अशी. लिटरली 15 मिनट्स समथींग उबी रावली चोवपाकूच. ओके, तो अनादर क्वेश्चन कित्याक पेशंट्स आहाय थिंगा सुविधा बऱ्यो आसपा जाय. कित्याक पेशंट्स आसताय ती नॉझजान आसताय, विकनस आसता तांकां पयली सुविधा पयली आसूं जाय. तुमी हेर कडेन तुमगे बंद कराय काम आनी हिंगा पयलो प्रेफरन्स दियाय. लिफ्टी जावं कितें जावं बारीक हिंग पयलें हॉस्पिटलांनी पयलीं तुमगे सुविधा पावपा जाय. तो एक पॉयंट. मागीर चलत आमी वयर गेली 3rd फ्लोरार पावली फिमेल वॉर्डा. थिंगा हांव भितर गेलें. एक्चुली वचूं दिनासली पूण हांवें गेलें भितर चोवपाक गेलें. एकली बरी जाणटी माय व्हील चॅरार बसून आहा
आनी ती बात वेळार आहा ती बरी एश कोन एक ती सोरगेन आहा तुमको बेड नाही फॉर सिनियर सिटीजन्स ऑल्सो यू आर गिविंग सच टाइप ऑफ स्टेट्स हियर तेंगे एसो दशा जावन उडयला इन द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल व्हडले बांदून दवरला व्हडले सगळे एसतेसो रूम आहाय बेड कित्याक सोदा तुमकां पावनाय मागीर कोण एकलो स्ट्रेचरार येयला एक पेशंटाक ती म्हणपा लागली हांव वय ते आनी हूंय घालपाची तेंकोडे स्ट्रेचर पासून दवरपा प्लेस ना आतां हे इनिशियल स्टेज हे स्टार्टींग म्हणपा जाता आमच्यांनी केसीस वाडल्यो गव्हर्मेंटा तर म्हाका एकूय आयकूं येना डेंगू कितें उलयताय तें एकूय फॉगिंग हूंय केलें तें दिश्टी पडना प्रिकॉशन्स कितके केलो गव्हर्मेंटान हॉस्पिटलाचो अधीक्षक राजेंद्र बोरकारान सांगलें बेडी भरल्यात हें वास्तव तरीकय आमी दुयेंतींचेर उपचार करतात कोणाकच घरा धाडिनात ऐकात आमी आतां जशें वॉर्डान गेले आनी तुमी पळयलें की वी हॅव द हॉस्पिटल टू इट्स फुलेस्ट कॅपॅसिटी ऑल 500 बेड्स आर मेड फंक्शनल and it is true that in rainy season we still need some more beds. It is true that number of cases of dengue are slightly on a rise, but there are multiple reasons for that. It doesn't mean that our health centers we are not working. This time even if you see rainy season is such paus yata आणि मागीर 4 दीस पावस नासता. This is a typical situation for breeding of dengue mosquitoes. So all in all, yes, the number of cases have slightly risen. And if you have seen in the wards, आमची full capacity जाऊनही we have some more patients to accommodate. Given this situation, we have only 2 alternatives. Refer the patients to GMC or tell them we don't have bed, you adjust for yourselves. But we are not doing both because in GMC also the similar load I believe of the patients is there. We cannot let the patients go home. So only alternative left with us is till the time they are investigated, they are treated, primarily at least, we admit the patient as and how it is possible. And therefore you see at least a few patients are on the trolleys, on the wheelchairs. What normally happens is by 2 o'clock, when the diagnosis is done, when the treatment is given, patients are seen by the consultants, we usually have discharges. And then those who are on the wheelchair and on the trolley, they are given the bed. You also have seen, witnessed that patients on the bed are very comfortable. But patients, I agree, those who are on the wheelchair or on the trolley, they face little bit of discomfort. But all the treatment due for them is given. डेंगून दक्षिणेत खवळळ घातला. ताण लागली काय बाय मारप ही सरकारी परंपरा. ते परंपरेक धरून डेंग्यू आणि मलेरियाचेर आळाबंद हाडपाक आता सरकारान पावलां उबारपाक सुरवात केल्या. त्या संबंधात जिल्हो समन्वय समितीची बसका जाली. म्हणजे कितें एक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट मलेरिया एलिमिनेट केले म्हणून मलेरिया फ्री म्हणून आमी नोट केले की 21 आणि 20 केसी दाखयले इंडिजिनस म्हणजे लोकल मलेरिया जाता केसी आसा आनी बाकीचे सगळे इम्पोर्टेड म्हणटा. इम्पोर्टेड म्हणजे लोक भायलो मायग्रंट लेबर बी आसा. आणि मागीर आमी पळयत जाल्यार 22, 23, 24, 25, 26 अप टू जून सगळे 0. सो आयज आमी विशय मांडलो की 0 आसूंक शकना. सो 0 जी अशें करता तेजेर रिव्यू जावचो. 1 केस जावं 5 केसी जावं आमी थाराव कितें घेवपाक जाय की डेंगूचे की मलेरियाचेर आमी फायट दिवपाक जाय, बंद करपाक जाय. पण पेपरार 0 दाखोवन सोल्युशन न्हू. आनी जस्ट आमकां मलेरिया एलिमिनेशन हाचो एक सर्टिफिकेट मेळपाक जाय म्हणून आमी 0 म्हणून दाखोवपाचें न्हू. आनी आयज आमी सगळे डॉक्टराक रिक्वेस्ट केला प्लीज हे 0 करपाक थोडे आमकां कंप्लेनी येयले की ती केस अशी दाखयता की तो कारवार बॉर्डर क्रॉस केलो की सावंतवाडी वचून येयलो 2 दिसाक क्रॉस केलो बॉर्डर म्हणून तो इम्पोर्टेड जालो. हे आमकां एक्सेप्ट जावचें ना. आनी ताका लागून हे एटलिस्ट आतां पर्यंत हे असले रेकॉर्डिंग जर करता ते बंद करपाचें आनी फॅक्ट ते फॅक्ट दाखोवपाचें. कित्याक तेन्नाच लोकल लोक आसा न्हू ते इनवॉल्व जातले आनी ते प्रॉब्लेम सॉल्व. आमी 0 जर दाखयले लोक हॅपी जातले. चला म्हणटले दोतोर तुमीच करा काम आमकां कांय जबाबदारी ना. प्रत्येक पंचायत म्युन्सिपालिटी अशें उलोवपाक लागतले. सो हेय एक्सेप्ट केले की जितल्यो केसी आहा ते एक्झॅक्टली ब्लॉक लेवलाचेर तेंच्यांनी दाखोवचे आनी मागीर कितें करपाचें मागीर आमी थाराय घेवया. बट हॅविंग 0 इज नॉट अ सोल्युशन.
जें काम पावसा आदी जावपाक जाय आसलें तें आतां करतात. जळारांची पैदास जावची न्हू म्हणून जागृताय मोहीम सुरू करतले. बांदकामांच्यो सुवात्योय पळयतले. निदान गोवा कॅन सारकी एक्टीव आनी जबाबदार संस्थेचो आस्पाव समन्वय समितीत केला म्हण कितें तरी कृती जातली अशी आस्त दवरूं येता. कितें करपाचें थारलां तें सांगता गोवा कॅनाचो रोलंड मार्टिन्स. इट इज अ डिस्ट्रिक्ट मिटींग आनी डिस्ट्रिक्ट मिटिंगान सगळे लायन डिपार्टमेंट्स आनी तरेतरेचे आमचे अर्बन आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स दोतोरी आसतात. सो एक म्हत्वाचो विशय आयज आमी फोकस केल्लो आसा की लोकां पर्यंत हो विशय कसो पावचो हो गरजेचो आसा. म्हणजे एक सोशल मिडिया कशें वापरपाचें आनी जशें आमचे मर्मगोवा तालुक्यांत तेंच्यांनी बरो एक प्रयत्न केलो आनी ते मर्मगोवा डेप्युटी कलेक्टरच्या अंडर जेन्ना ती मिटींग जाता ती थाराव घेतलो की सप्ताह जेन्ना 7 दिसाचो प्रोग्राम आसा न्हू थंय आमी जागृताय करची. तशें आज म्हत्वाचे विशय कितें आसलें जेन्ना आमी सॅनिटेशन क्लिनिनसाचो विशय उलयता की गणेश चतुर्थीचे पयलीं एक सिस्टमॅटीक कॅम्पेन असो जावचो की जे पंचायत म्युनिसिपॅलिटी लेवलाचेर लोकांक कळपाक जाय की नितळसाण कित्याक गरज आसा आनी तें कशें करचें. सो कांय यंत्रणा एक्टीव ना. एक म्हणजे पंचायत लेवलाचेर विलेज हेल्थ कमिटी जी लेडी सरपंच की डेप्युटी सरपंच चेअर करून ती मिटींग घेवपाक जाय. ती बरे भशेन जायना. दुसरें खूब कडेन गार्बेज उरता आनी त्या विशयाचेर आयज आमी मुद्दम सांगला की सगळे डॉक्टराक ती अवेरनस आतां आमी करतले की अंडर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स येता ते वर्सा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे जी जबाबदारी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिल्ली ती आतां कलेक्टराक दिल्लेली आसा. सो सिस्टमॅटीक हे सिस्टम जाग्यार घातलेली आसा. दुसरे आमचे इंडस्ट्रियल एस्टेट, कांय इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आमी पळयता की मॅपिंग सारकें जावंक ना. खंयचे युनिट्स एक्टीव आहा, खंयचे युनिट्स बंद आसा. सो ते आयज GIDCन एग्री जाले की ती सगळी इन्फॉर्मेशन दिवचे आनी काही इंडस्ट्रीजान आपले ओन हेल्थ फेसिलिटी तयार केले. तितून कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स कितले आसा, परमनंट रेग्युलर वर्कर्स तांकां ESIचे बेनिफीट मेळटा की ना हें खूब आमी कडेन पळोवचें पडटा. कित्याक अल्टिमेटली हेल्थ सेंटराचेर प्रेशर येता. आयज कांय थाराव जाले की जेन्ना सस्पेक्ट केसीस आसा न्हू कांयच्या लोकांक डावट येता बाबा सस्पेक्टेड केस म्हणजे एक्चुअली ती कन्फर्म जावंक ना. सो ह्या विशयाचेर क्लॅरिटी हाडपा खातीर आमी रिक्वेस्ट केला सगळे डॉक्टरांक एक कॅम्पेन जावचें, एक्सप्लेन करचें न्हू. डेंगू जाता तेन्ना पयलीं टेस्ट जाले उपरांत आनी मलेरियाचे कितें फरक आसा. मलेरियाचे क्लियर कट ट्रिटमेंट आसा, डेंगूचे ट्रिटमेंट तशें मलेरिया आसा ट्रिटमेंट तशें डेंगूक ना. सो हें लोकां पर्यंत पावपा जाय. तिसरो पॉयंट काडलो की आमी जायते कडेन आमी पळयतात की कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर बोर्ड सारके ना. सगळे लायसन्स जे आसात थोडे एबंडन. आतां आमी केपेंचें सांगता तुका, केपें पुलीस स्टेशनाचें आमी तेच इन्स्पेक्शन केल्लें. डॉक्टर क्वाद्रस वचलो आयज. थंय वचून आमी पळयत जाल्यार त्या बिल्डिंगान म्युनिसिपालिटीचे NOC ना, हेल्थ सेंटराचे NOC ना. सो जशें आमी SCPDA मार्केटाचो विशय आमी आयज डिस्कस केले की खुबशे कडेन गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट की सेमी गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा भितर जे लायसन्सा NOC घेवपाक जाय ते घेवंक ना म्हणून ते डॉक्टराचे की हेल्थ सेंटराचे सिस्टमच येना. सो हें करेक्ट करपा खातीर आमी आतां एक थारायलां की सगळे हेल्थ सेंटरान एक स्पेशल गार्ड फायल आसतले. म्हणजे पयलेसून लास्ट सगळे नोटिफिकेशन त्या फायलीन आसपाक जाय. डेंग्यू आणि मलेरियाचेर आळाबंद येवपाक भलायकी अधिकाऱ्यांनी कांय उपाय सांगल्यात. देखीक लोक रावतात ते वाठार नितळ दवरप, देगे कुशीचे वाठार नितळ उरतले हेची जतनाय घेवप, उदक साठोवन उरतात त्यो सुवातो गटारांचेर नदर दवरप अश्यो कांय गजाली चर्चेक येयल्यो. आमी कितें डिस्कस करता की सगळे टिम्स जे आसा सगळे लायन डिपार्टमेंट तांणी मेळून कशें काम करपाचें. मीन्स लायक हेल्थ डिपार्टमेंट हाजे कडेन एकट्या कडेन वेक्टर बॉर्न डिजीजीस कंट्रोल करपाक जायना. सो मॅडमीच्या चॅरमॅनशिपा अंडर आमी ही मिटींग घेता सो दॅट द डायरेक्शन्स आर गिवन टू वेरियस डिपार्टमेंट. आतां हांव हेल्थ ऑफिसर म्हज्यान लायक ऑर्डर्स दिवपाक जायना दुसरे लायन डिपार्टमेंट. सो हे पॉयंट डिस्कस करून ताचें कितें सोल्युशन काडपाक जाय हेची सामरी मॅडम करता, डेप्युटी कलेक्टर लेवल आनी ती मागीर वेरियस डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन वो डायरेक्शन्स दिता की हे मिटिंगेन आमी हे मिनट्सान ठराव घेतला हेजे तुमी एक्शन घेवपाक जाय. नेक्स्ट मिटिंगेन तुमी हेजे आमकां एक्शन सांगूंक जाय अशें म्हणून हे आमी डिसिजनां घेता. Since you are the social media, you are the media, I will request because we are trying to eradicate the vector-borne diseases. For that, a person has to
start cleaning from his house, like accumulation of water, that he has to check. Surrounding, if there is accumulation of water is there, immediate steps are to be taken. Everywhere doctor cannot reach, everywhere officer cannot reach, but it is with the person who has to have that civic sense. If a gutter is flowing, he should immediately inform and should get it clean. There should be, in the society, there should be some civic sense amongst the citizens. If this civic sense is with the citizens, tomorrow we will not have these vector-borne diseases. भाऊसाहेब बांदोडकरा उपरांत भाऊसाहेबाचें काम कोणूच फुडें व्हरपाक शकलो ना. जाका भाऊसाहेबान वयर काडलो तेवूय भाऊसाहेबाच्या विरोधात गेले. ज्यांच्यांनी भाऊक आदी विरोध केलो तेंच्यांनीच भाऊक तेंको दिलो. ह्या इतिहासाची उजळणी करून गोंयाक स्वताच्या पांयार उबो करपी एकमेव मुख्यमंत्री भाऊसाहेबाचें नांव पर्वरीच्या नव्या फ्लायओव्हराक दियात अशें भाई मोयेन मागलां. गोंयच्या लोकांचे नाव, आमचे गोंयचे स्वतंत्र सैनिकांचे नाव गोंयासाठी कोणी आवती दिल्ली, खंयचे बंगालच्या लोकांनी आपले स्टेटी नाव दवरला जाल्यार आमकां गोंयच्या चीफ मिनिस्टर सांगपाक जाय. RSSक लागून कितें केलें हें आमकां नाका, आमकां RSS हांगा लागना, BJPन कितें कार्य केलें तें लागना, हांगा गोंयाक लागून जे कोणी काम केलेलें आसा तेंची नांवां हांगा दवरपाक जाय. पणजीच्या तिसऱ्या पुलाक अटल सेतू नाव दवरचे बदला पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराचें नाव दवरपाचो आग्रो ढवळीकारान करपाक जाय आसलो, पूण केलो ना. मोपा विमानतळाक नाव दियात अशें मागलें, तेवूय दिलें ना. निदान आतां पर्वरीच्या फ्लायओव्हराक तरी बांदोडकराचें नाव दियात, तेवूय पूर्ण नाव. पर्वरी उड्डाण पूल नामकरण समितीन मागलां. हें मागतनाच गोंया भायल्या मनशांची नांवां गोंयच्या बांदकामांक कित्याक दितात? गोंयच्या वास्तूंक नाव दिवपा सारको एक्कय मनीस गोंयांत मेळना काय कितें असो प्रश्नय संजय बर्डेन विचारला. आज खरें म्हणत जाल्यार हो भाऊचें नांव दिवंक जाय अशें आग्रह करपाचें खरें म्हणजे आमी जावंक जाय नाशिल्लें. भाऊ साहेब हें नांव सबंद गोंयांत म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पासून सगळे गोंयांत भाऊ साहेब ही व्यक्ती कोण, भाऊ साहेबाचें कार्य कितें गोंयासाठी, भाऊ साहेबान जें गोंयांत कार्य केलां तें कार्य आजच्या खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान करूंक ना. सुरवातीक पर्यंत मेडिकल हॉस्पिटल केलें, इंजिनियरींग हॉस्पिटल केलें, मांडवी पूल केलो, कला अकादमी केलें, हें सगळें कार्य जें केलां पळय तें भाऊ साहेबान केलें. आनी सुरवात जेन्ना गोवा स्वतंत्र जालें 1963 पासून 1973 पर्यंत भाऊ साहेबाची राजवट गोंयांत 10 वर्सां. ह्या 10 वर्सांक भाऊ साहेबान कितें करूंक ना अशें कांय ना. सगळ्यो प्राथमीक शाळा मराठी गोंयांत नाशिल्ल्यो, इतल्यो प्राथमीक शाळा म्हणजे वाड्यान मराठी शाळा सुरवात केली, लोकांक सुशिक्षीत केलें. बहुजन समाजाक वयर काडपाचो एकूच मार्ग म्हणजे तांकां शिक्षण दिवप, हें भाऊ साहेबाचें ध्येय आशिल्लें. आनी भाऊ साहेबाचें जें कार्य गोंयासाठी जालां पळय तें आज पर्यंत खुशालकी कितले मारूया आमचे. भाऊ साहेबान जी हांगा पळय पांयभरणी केली ती भाऊ साहेबाच्या नंतर ह्या लोकांक ते सांबाळूंक शकले नात. गोंयची जी सबंद जी पळय विकास जाला हयचे भाऊ साहेब कडेन कितें आशिल्लें. गोवा स्वतंत्र जाल्या नंतर गोंयांत कसलेंच कांयच नाशिल्लें, एक मायनींग आनी त्या शिवाय गोंयांत आनी कांयच नाशिल्लें. पूण जे भाऊ साहेबान लोकांक सगळ्यांक काम धंदो दिलो, लोकांक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, बहुजन समाजाक ताणें तें कार्य केलां तें केन्नाच कोण विसरूंक शकना. आतां कितें ह्या भाऊ साहेबाच्या दुर्दैवान ज्या लोकांक भाऊ साहेबान वयर काडलें, खरें म्हणत जाल्यार पयलींचे सगळे मुख्यमंत्री घेयात, मिनिस्टर घेयात, हे कोणें केलें? भाऊ साहेबान. तांची नांवां कोणें केल्लीं? भाऊ साहेबान. कोणाक खबरूच नाशिल्लीं नांवां, त्या नांव कोणाची ती घेना ती त्या गांवांक त्या नांवांक भाऊ साहेबान वयर काडलें. पण जालें कितें? हे लोक आपल्या स्वताच्या स्वार्था करता भाऊ साहेबाच्या विरुद्ध कित्या खातीर केलें? एकूच घटना म्हणजे कितें? काल कोणाची म्हणजे आमी चर्चा करतात तशें भाऊ साहेबाच्या कारकिर्दीन 7 जाण आमदार फुटले. 7 जाण आमदार फुटले. भाऊ साहेब गप्प थंड. प्रश्न कितें जालो पळय, जे लोक भाऊ साहेबाक विरोध करताले त्या लोकांनी भाऊ साहेबाक पाठिंबा दिलो. म्हणजे सांगपाचें कारण सावथाक युनायटेड गोंस जी आशिल्ली व्यक्ती त्या हातून काम करपी लोक तांणी भाऊ साहेबाक पाठिंबा दिवूच मंत्रिमंडळ भाऊ साहेबाच्या म्हणटा कितें रोहन खंवटेकाक विनंती करता, मुख्यमंत्री जालोच पूण रोहन खंवटेकाक हांव उत्तम विनंती करता की तांणी त्या आपल्या मतदारसंघांचो जो पूल जाता पळय
त्या पुलाक भाऊसाहेबाचे नाव दिवचे व ताणें सरकारा कडेन आग्रह करूंक जाय. रोहन खंवटे आसा दिसवले MLA आसा परवरी मतदारसंघात ताका आमी रिक्वेस्ट करता तेणी गोंयच्या CMक सांगपाक जाय आपल्या मतदारसंघात आमचे बहुजन समाजाचे खूब लोक ताका मतां घालता अशें लक्षांत घेवपाक जाय की अटल सेतू आयज कनेक्ट करतना तेजे सकयल आमचो मांडवी ब्रिज आसा तेज्या पयलीं हो आतां नवो फ्लायओव्हर जाल्लो आसा ताका तेंच्यांनी नांव स्वर्गवासी भाऊसाहेब बांदोडकर दयानंद बांदोडकर नांव हे फूल नांव दवरपाचें अशें नांव न्हू दयानंद अशें नांव दवरपाचें ना कित्याक लागून कोण दयानंद फाल्यां ताका दयानंद मांद्रेकार आपलें नांव म्हणटलो आनी दयानंद सोपटे आपलें नांव म्हणटलो तशें जावंक फावना. कोलवाळे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सात टॉवर बसोवपाक थळाव्यांनी विरोध केला. आमदार निळकंठ हळर्णकारान हस्तक्षेप करून हे काम बंद उडोवचें नाजाल्यार आंदोलन करतले थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. प्रकाश कोरगांवकर म्हणटा ह्या कॉम्प्लेक्सात खेळ कमी आणि हेर एक्टिविटी चड जावपाक लागल्यात. एक टॉवर आसतना दुसरो टॉवर कित्याक? टॉवराचो भुरग्यांची भलायकेचेर परिणाम जावं येता असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. थळावो आमदार खंय फोन घेना देखून तेकाय लोकांनी उजरावन काडलो. CMन गांवांतल्या लोकांच्यो भावना गंभीरतायेन घेवच्यो लोकांनी मागला. कारण हें आहा की आयज जो आमी जो टावर घालपाक हांगासर ओपोज करपाचें कारण हे पयलीं 2दा टावर घालपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आहा. ह्यो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा तेका ओकुपन्सी बीन कांय ना. पयलीं एक टावर घातलो 1 मीटर काडून दुसरो टावर. आतां म्हाका सांग मॅडम हांगासर हांव मिडिया कडेन मागता CMन हेजेर लक्ष दिवपाचें गरज आहा. ह्यो स्थानीक आमदार निलकंठ हळर्णकर तेका कितली कॉलां केली हांवें केली प्रकाश कोरगांवकारान तो रिस्पॉन्स कांयच दिना. आतां म्हाका सांग तेणी तरी हे गांवच्या लोकांनी निवडून हाडले तेणी तरी रिस्पॉन्स दिवंक जाय आसलो. आमी कंप्लेंट केल्लेली आहा जालो म्हयनोभर आमकां तेजी सुद्दां कांय हें ना मॅसेज ना कंप्लेंट ना कांय ना. तेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांनी कितें करचें ही परिस्थिती सरपंचाचेर येयली. आमी कितें बाकीच्या हेका आमी आमचो गांव वांटोवपाक हें करता कित्याक धाकटुलो गांव एका गांवान 2 टावर एकी कडेन 1 मीटर सोडून सुद्दां ना. आमी कितें करचें गांवकारांनी? ह्यो जो गांव इतलो जमलेलो आहा गांवचे लोक जमलेले आहा ते लोकांनी कितें करचें? हे CMन तरी लक्ष दिवपाची गरज आहा न्हू. टावर घाला तुमी येदी व्हडली IDC आहा नाजाल्यार कोमनिता इतली कोलवाळेन जागा आहा रेंटाक घे आनी घाला न्हू थंय. आमच्याच कोलवाळेन गांवान कितें करूंक जाय? कित्याक ह्यो गांवच्या लोकांक मारपाक आमची धाकटी भुरगीं मारपाक हांगासर 2-3 घरां अशीं आहा तेंच्या घरान हँडिकॅप भुरगीं आहा तिची भुरगीं आहा हँडिकॅप तेंच्यांनी कितें करचें? आमी जी कंप्लेंट घातल्या तेजेर आमकां कांय रिप्लाय येवंक ना. आयज ह्या लोकांनी कितें करपाचें? आयज आमची ही सरपंचान ह्या मातयेन रावपाचें आमी सरळ सांगलेलें आहा. आयज तुमी तर आमकां भितून उडयशात आमी परत येतले भितून बसतले फाल्यां म्हाजी बायल येतली भुरगीं येतली सगळ्यांक आयज आतां 10 जाण आहा फाल्यां 20 जाण येतले हेच रावतले. पळोवया कितें तरी जाता. पूण हांव CMा कडेन रिक्वेस्ट करता 27 इलेक्शन आहा CMा कडेन रिक्वेस्ट करता आनी ह्यो निलकंठ हळर्णकरा हेका तर आमच्या गांवचे पडलेले ना हे आयज कळलेलें आहा. कित्याक आमी जो कॉल केलो तेजेर तेणी आमकां रिस्पॉन्स दिवंक ना. एटलिस्ट तेणी आयज तेणी कलेक्टराक जावं PIक तरी फोन मारून सांग जालो जावं हे ऑथॉरिटी कोण टावर घालूंक येयला तांकां तरी सांग जाय कित्याक म्हणून की बाबा हांगा टावर घालनाका आपूण कितें आहा तें उलयता आनी तेजे उपरांत घाला. आयज अशें चल्लां हेंची दादागिरी चल्लेली आहा. आयज हांगासर गांव आयज हे निलकंठ कोलवाळकारांनी वोटींग करूंक ना. ह्या गांवान जल्माक येयला मरे तूं हे येतो जालो. आयज हे गांवांक रस्त्यार कित्याक घातला तूं? हे गांवच्या लोकांक कित्याक घातला? दुश्मनी एकल्या वांगडा हांव 10 जाणांक गांवच्या लोकांक करूं नाका. गांवच्या हातीर तरी चिंतचें आसलें मातशें आनी तूं कितें तरी रिस्पॉन्स दिवचो आसलो. येवचो तरी आसलो आतां हांगा बाबा कितें जालां तें पळोवया. मिडिया पावली पुलीस पावले डेप्युटी कलेक्टर सगळे पावले जाले ह्यो येवपाक तयार ना आमचे कडेन उलोवपाक. म्हणून आमकां आयज हे आमचेर पाळी हाडलेली आहा तेणी. म्हाका आतां 48 वर्सां जालीं. आमी ल्हानपणा पासून हे ग्रावंडार खेळटाले. हेच निलकंठ हळर्णकरान ह्यो ग्रावंड एक्वायर करून घेतलो. जागा आमकां मेळोंक नासली म्हणून तेणी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमी खूश जाले आमच्या भुरग्यांक एक बऱ्या पैकी प्लेग्रावंड मेळटलो म्हणून. पूण ह्यो ग्रावंड जेन्ना केलो आमकां दिसून येयलो की ह्यो ग्रावंड कम आनी दुसरे हे चड जावंक लागले. हांगासर खंय तरी टावर हाडपाचो प्लॅन आनी कितें आयज हेका लागून आमी ओपोज केले. सरपंचान ओपोज केलो. सरपंचान ओपोज केलो हें सांगता जर तर ते लिगल आहा म्हणून सांगता तेका ऑफरी दिल्ले. तेका ऑफर सुद्दां दिली बाबा तो टावर जावन न्ही आनी तेंकां ते रिलोकेट केले म्हणटा तेंकां एक्चुअली टावराचें लोकेशन आनी खंय दिल्लें. सो ते सांगतात हांव पर्सनली गेला सगळ्यांच्या हितून हांव रिप्रेझेंटेशन घेवन गेलो ईच अँड एवरी डिपार्टमेंटान केलो. आजून तेंच्यांनी आमकां ते रिप्रेझेंटेशन कांयच दिवंक ना. पूण तेंच्यांनी सांगतात ती तेंच्यांनी खंय रिवोक करून तेंकां खंय परत परमिशन दिला. पूण खंयच्या बेसार दिता हांवूय नको. हें जावन गेलां की हांव कोणा पॉलिटिकली हें उलोवया नाका. हांव निलकंठा कडेन मागता की हांव मानतालो की एक फोन केलो बाबा करतलो म्हणून. आयज तेणें अक्षरशः आमकां डायरेक्ट हें केलां सांगलें बाबा आपूण सरकार आपूण करूं शकना. जर तर तूं आमच्या गांवच्या हिताचें चिंतूंक ना आनी गांवच्या हिताचें तुका पडोंक ना. हे भुरग्यांनी ल्हान भुरग्यांनी कितें करचें? स्पोर्ट्स हेची एक कितें उरलां. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी सांगता तांकां परमिशन घेवपाक लागना. खंयच्या कायद्यान लागना?
जेन्ना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता आमची भुरगींच खेळपाक येता हांगासर. आमकां जाय भुरग्यांनी खेळोंक जाय, ना की हांगा टावर. फाल्यां तुमी कितें करता, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणटाले आनी खंयसर इलिगल धंदे चालू करताले हांगासर. तेका कोण आमी आवाज उठोवपाचो ना? आयज पुलीस फोर्स हाडलो, सगळे हाडले. हे कोणाक दबाव घालतात तुमी? खंयसर दबाव घालतात? ह्या स्थानीक गांवकारांचेर तुमी दबाव घालूंक येयल्यात. आनी हे टावराचे कॉन्ट्रॅक्ट घेवपी हे गांवा भायले. तुम्ही गांवा भायल्यांक सपोर्ट करपाक येदी व्हडली तुम्ही यंत्रणा यूज करतात. अरे 5 वर्साचे आमदार तुम्ही, 5 वर्साचे. तुम्ही सत्यान जर तुम्ही कष्ट करा आणि तुम्ही मेहनत करा मरे. हांव सांगता, ओपन सांगता, तुम्ही आयज लोकांच्या कुस्ताक बायला भुरग्यांक भांगरा शिंगरा करून दवरल्यात, प्रॉपर्टी केल्यात. हे तुम्ही खावंक पावचे ना. कितें आहा नाल्लांक झाडांक कितें आहा जाल्यार पळय मातशी एक रावंड मार आतां कोलवाळेन तूं आनी पळय माडांक खंयच्या कोणाच्या नाल्ल दिसतात जाल्यार. पळय तूं आतांच पळय हांगात पळय कितें आहा माडांक, फुडें पळय कितें आहा माडांक. आतां लायल्ली शेतां आहा लोकांनी, पोरू लोकांनी सगळे हे मे म्हयन्यान रोंपे लायले. कितें मिरसांगो गावले, कितें फायदो आमचो रोंपे बिपे लावन हांगा आमी उत्पन्न करून. तुमी आतां सगळीं हांगा एकठांय जाला की तुमकां टावर नाका म्हणून कितें सांगपाक सोदता हेचेर? म्हाका सोदता म्हाका हांगा आमच्या गांवांत हो टावर नाका. कित्याक आमची इल्ली भुरगीं आसा, म्हाज्या हँडिकॅप चायल्ड आसा, एक चेडूं आसा, आतां इस्कॉलाच्या दोनांक येतले. त्याच्या पासून म्हाका जाल्यार लागीं आसा हांव हांगासर. म्हणजे मेन म्हणजे हांगा म्हाका टावरच नाका म्हणून हांवें हें केल्लो. म्हाजी आयज म्हाज्या वांगडा कोण ना म्हटल्यार बाकीची येतली, सांजे जाय जाल्यार येतली. सगळीं भुरगीं कामाक गेलेलीं लोक बी. आतां कोण ना घरा कडेन, तेन्ना हांगा हो टावर आमकां उबो कसोच ना. हांव म्हणटा तुमी जर गेले थंय तुमी उलयले तुमकां मेळपाक शकता. सो फॉर नाव तो तुका 15 दीस दिता. ना तेचो ना. फाल्यां 15 दिसांनी तर मेळोंक ना. आयडिया आमकां दिवंक ना तेंच्यांनी. जाल्यार तेका फुडले 15 दीस दिवचेच पडटले मागीर आमकां. कित्याक आमकां घेवचोच पडलो. परत तुमकां एक कंटिजंट इव्हेंट आसा. You cannot comment on that. सगळें जर तेका सोयीस्कर केलें न्हू आमी. आयज सद्या गांव शेणलो. तुम्ही जर तशें जाल्यार आतांच करा. आमी सांजचो आमचे डिसिजन घेता. आमी आमचो डिसिजन घेता सांजचे. तेका करू न्ही. साल भर नहीं लगता है. कैसे लगता है? क्या बात कर रहे हैं? क्या बात कर रहे तुमचे रेमेडीज आसा ते एक्झॉस्ट करा. ना जाल्यार तो तुका 15 दीस दिता. मैं 15 दिसा परत तुमकां आपण परत आमी हांगा उतरपाचे. हय. सो फॉर 15 days we will keep. I am agreeing in front of all. ना बट आनी आयडिया मेळोंक ना मॅडम कितें करपाक? तुम्ही तांकां सपोर्ट करता का जालो न्हू? मॅडम 15 दिसांनी काय 15 दिसांनी काय जातलें मॅडम? मॅडम तुम्ही तरी उलोव नाका. मॅडम तुम्ही जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर सांगता थळाव्यांक कायदेशीर विरोध दाखोवपाक 15 दिसांचो वेळ दिता. टॉवरा संबंधात आपले कडेन गरजेचे डॉक्युमेंट्स आसात. लोक विरोध कित्याक करतात कळना. गावच्या लोकांनी जो प्रोटेस्ट केलेला आहे त्या संदर्भात तुम्ही आता काय त्यांना आश्वासन दिलं? मी बोलू नाही शकतो. ते त्यांचा अधिकार आहे, की त्यांचा अधिकार आहे. अधिकारवरून मी काय बोलू नाही शकतो. बट फॉर सोसायटी बेटरनेस. तुमच्याकडे मोबाईल आहे, माझ्याकडे मोबाईल आहे, सगळ्यांच्याकडे मोबाईल आहे. अजून शिक्षासाठी सगळ्यासाठी मोबाईल पाहिजे. इट्स अ टेक्नॉलॉजी. तुमचे 4G आहे, 5G आहे, तुम्ही सगळे त्यासाठी दिस इज इट. सो सपोज यू आर ऑब्जेक्टिंग टू इट, ते तुमचा अधिकार आहे. पण आता तुम्ही काय सांगितलं त्यांना? आता we have requested to law enforcing agency. We have requested them. They came. So we both parties agreed that we will take 15 days. Post 15 days, they will come back with some remedial action, or otherwise we will continue. What they are saying? I don't know the issue. They just we have all the valid permission. We have everything. Now their demand is they don't want the tower here. So now what was? Now we have all the valid permission. On what basis they are stopping here? Technology. शिरोडा, बेतोडा आणि बोरी पंचायतीक TB मुक्त गोंय हे मोहिमे खाला 3 पुरस्कार फावो जाल्या. शिरोड्याचो आमदार आणि WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान तिनूय पंचायतीचे अभिनंदन केले. शिरोडा पंचायतीक 3रे फावट जाल्यार बोरी पंचायतीक 2रे फावट पुरस्कार फावो जाल्यात. TB मुक्त गोंय करपाच्या वावरांत आमचे 3 पंचायती येयल्यान खोशी भोगता. ते खातीर भलायकी अधिकाऱ्यांनी मोलाचें योगदान दिल्ल्याचें सुभाष शिरोडकारान सांगलें. आमच्या गोंय पातळीचेर जे एक प्रकारचे ऑब्झर्वेशन जातालें आनी स्टडी जाताली, विशेष करून TB मुक्त प्रांत किंवा TB मुक्त गांव किंवा TB मुक्त प्रदेश हे राष्ट्रीय स्तराचेर कॉम्पिटिशन चलता आनी ऑब्झर्वेशन जाता.
आनी ताजें परीक्षण जाता. तर ताजो निकाल जो आसा पयलीं तो गोंया खातीर आमकां जेन्ना 3-4 दिसां पयलीं आयलो ते आयकतरी मनाक खूब बरें दिसलें की कन्सिस्टंटली खंयचोय विशय घेतलो जर जाय जाल्यार त्या विशयाक यश येताच. आनी म्हणून म्हटल्यार आमच्या ल्हानशा घरगुती कार्यक्रमाक प्रेस कॉन्फरन्सूय घेवया आनी जेंका जेंका हो सन्मान प्राप्त जाल्लो आसा तो सन्मान तांकां सुपूर्द करया. विशेष करून आमचे शिरोडा पंचायत 2024 आमकां 2च पंचायती, एक शिरोडा पंचायत आनी उसगांव पंचायत, ह्या 2च पंचायती TB मुक्त पंचायती आख्ख्या गोंयभर अशें म्हणून सन्मान प्राप्त जालो. आनी ताजे नंतर आज परत म्हणजे ह्या वेळार परत जे 2-3 एवॉर्ड्स लॉन्च केले आसा गव्हर्मेंटान, हातूंतले भांगराचे एवॉर्ड जे आसा पळय गोल्ड एवॉर्ड हे शिरोडा पंचायती फावो जाल्ले आसा. एकमेव पंचायत इन द होल ऑफ गोवा की जाणी कन्सिस्टंटली ऑफकोर्स आमचे PSC जे आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे आसा पळय न्ही तांच्या सहकार्यान डॉक्टर आमची पै फोंडेकर आनी डॉक्टर विजेता हांच्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शनान जे फॉलोअप जालो आनी कन्सिस्टंटली आमचे पंचायत मेंबर्स वगैरे हांणी फुडाकार घेतलो आनी त्यामुळे गोंयांतली एकमेव पंचायत जिका गोल्ड एवॉर्ड जे आसा पळय न्ही तें मेळिल्लो आसा. आमच्या शिरोडा पंचायतीक गेली 3 वर्सां सतत TB मुक्त पंचायत म्हणून मनोवन घेवपाक खूब खोस भोगता. तशेंच आमच्या शेजारची पंचायत जी बोरी आसा सो तिकाय आमचो सिल्वर मेळिल्लो आसा. सतत 2 वर्सां TB मुक्त म्हणून तिजें नामांकन जाल्लें आसा. जशें भाऊन सांगलें शेटकर सराकूय मेळिल्लो आसा अवॉर्ड जो स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून तांकांय परबी दिता आमच्या पंचायतीच्या वतीन. आनी ह्या जो उपक्रम आसा तो माननीय पंतप्रधानान राबयल्लो आसा TB मुक्त भारत करपाचो, ताका आमचो खारीचो वांटो जरी आमी उबारता अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी म्हाका पयली सुवातेर आमचे भाऊचें मार्गदर्शन हें सदांच लाभता, ताका लागून हांव सदांच देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक ल्हानशी सुद्दां गोश्ट आसूं ते सदांच एप्रिशिएट करतात आनी ताका लागूनच आमी मुखार फुडलें पावल आमी मुखार घेवपाक आमकां एक वेगळें बळगें मेळटा. तशेंच हांव देव बरो करूं म्हणटा की जे आमचे PSCचे हेल्थ ऑफिसर जी आमची सीमापय फोंडेकर आसा, तशेंच आमचे नोडल ऑफिसर म्हणून TB जे आमचे शिरोडा एरियेक आनी बोरी एरियेक जे पळयतात ते डॉक्टर विजेता नायक हांणी खूब इनिशिएटीव घेतलो. वेळोवेळी तांचे अवेरनेस कॅम्प्स केले किंवा आमी पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मिटिंगांनी TBचेर खुबशे अवेरनेस करून एक स्पेशल बायलां मदीं जागृताय, लोकां मदीं जागृताय केली आनी ताका लागूनच आमचे लोक जे वेवस्थीतपणान ताजेर ट्रिटमेंट घेवन आमी TB मुक्त म्हणपाक शकले. पयलीं म्हणजे जे पंचायतीचे कॉन्ग्रेच्युलेट करता दोनी पंचायती शिरोडा आनी बोरी. तशेंच आमकां निरंकालूय बी आमचे थोडीशी एरिया 3000 पॉप्युलेशन पण ती बेतोडा पंचायती वता. पण लास्ट इयर आमकां फूल PSCच आमची TB मुक्त जाल्ली. म्हणजे बेतोडा पंचायतीकूय बी प्रायज मेळिल्लें आनी त्या खातीर आमची फूल PSC शिरोडा TB मुक्त जाल्ली. ही TB मुक्त जाल्यार ताका थोडे इंडिकेटर आसा ते जावपाक पडटा. पयलें म्हणजे पॉप्युलेशन वायज 30 सॅम्पल्स वचपाक जाय, स्पुटम सॅम्पल, आनी ते स्पुटम सॅम्पल चॅक करतकर पॉझिटीव फक्त एक किंवा कांय मेळूं जायना पर 1000 पॉप्युलेशनाक. आनी ते TB पेशंट मेळ्ळे म्हणूं जायना, तांणी कंप्लीट ट्रिटमेंट करपाक जाय. एटलिस्ट 85% तरी ट्रिटमेंट सक्सेस जावपाक जाय. आनी चवथे म्हळ्यार न्युट्रिशनल सपोर्ट जो आमकां खुबशे निश्चय मित्र आतांच सरपंचान सांगिल्ल्या प्रमाणे निश्चय मित्र म्हणून आसा ते न्युट्रिशनल सपोर्ट दिता. न्युट्रिशनल सपोर्ट म्हणजे कितें, एक बास्केट आसा त्या बास्केटाक एक कडधान्य एक 2-3 तरेची, मागीर तांदूळ, तेल, दूद अशें तांकां म्हयन्या आमी पेशंट ट्रिटमेंटार आसतना तांकां दिता. आनी चवथें म्हणजे तांकां पयशे ट्रान्सफर जाता म्हणजे निश्चय पोशण योजना. हे निश्चय पोशण योजना ट्रिटमेंट चालू आसा म्हणसर तांकां 1000 डायरेक्ट फ्रॉम DHS टू तांच्या एकाउंटार वतात ते पयशे. हे सगळे तेय बी 100% जावपाक जाय. म्हणजे आतां जे पेशंट आसा तांकां हे सगळी क्रायटेरिया ते जाल्यारूच ते सिलेक्शनाक वता पळय हें
पंचायत म्हणजे हे सगळे कवर करून आमकां लास्ट तेन्ना बेसीक हांगा पंचायत शिरोडा प्रायज मेळिल्लें आसा फर्स्ट ब्रॉन्झ सेकंड सिल्वर आनी थर्ड गोल्ड पण आतां हे प्रायज मेळ्ळें तें आमी तुमकां थँक्यू करता कित्याक तुमी अवेरनेस करून पेशंट धाडले आनी आमकां तातूंत भितर हें मेळ्ळें म्हणून 15 ऑगस्ट 2026 ह्या दिसा आमी 28 आमचो भारताचो स्वातंत्र्य दिन आमी मनयल्लो आसा आनी त्या दिसा शहराच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ज्यो आमच्यो 4 पंचायत आसात पंचवाडी बोरी शिरोडा आनी आमची बेतोडा ह्या 4 पंचायती मदीं 3 पंचायत बेतोडा बोरी आनी शिरोडा हांकां स्टेट लेवलाक एक खंय तरी कामाची बऱ्या कामाची दखल घेवन ऑनरेबल CM आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हेज्या हस्ते आमचे शिरोडेचे सरपंच मेधा शिरोडकर तशेंच बोरीचे सरपंच सागर नायक तशेंच म्हजे स्वताचे एक स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून ताणें आमचें अभिनंदन केल्लें आनी स्टेट लेवलाक आमकां ताणें अवॉर्ड दिल्लो आसता कसलें कार्य जेन्ना करता तेन्ना कार्य हें आमच्या पुरतें आसना आमी म्हणूं शकना ह्या सरपंच शिरोडेचे एकल्यान केलें व चंद्रकांत शेटकर हांणी केलें बोरीचे एक टीम वर्क आसता आनी सोबीत अशा सुवाळ्यात म्हणजे टायमार आमकां शिरोडेचे मतदारसंघाचे एकूण सगळ्या लोकां खातीर एक बरी अभिमानाची गजाल की आमकां शिरोडे मतदारसंघात 2-3 पंचायतींक आमकां स्टेट लेवल अवॉर्ड्स फावो जाल्या पयलींच्या आमच्या स्वातंत्र्य दिनाच्या सुवाळ्याच्या निमित्यान आनी आयज हांगा आमी जे तिनूय अवॉर्ड्स आसा म्हणजे शिरोड्या पंचायतीचो गोल्ड अवॉर्ड TB मुक्त पंचायत म्हणून तशेंच बोरी पंचायतीचो सिल्वर अवॉर्ड आनी आमचे स्वयंपूर्ण मित्र बेस्ट स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून श्री शेटकर हांकांय जो अवॉर्ड फावो जाला शिरोडे पंचायतीक तर ह्या तिनूय अवॉर्डाचें एक सेलिब्रेशन करपा खातीर आमी आयज हांगा जमले अशें म्हणल्यार हरकत ना आनी ह्या निमित्तान हांव विनंती करता आमचे माननीत मंत्री भाऊ सुभाष शिरोडकर यांचे कडेन की तेणी आमची तिनूय अवॉर्ड विनींग जे रिप्रेझेंटेटीव आसा रिप्रेझेंटेटीव म्हणटकीर एकट्याचें काम किंवा अचिवमेंट अशें भितर एक टीम वर्क देखून आमची PDSCचे दोतोर आसात सगळे मागीर आमचे लोकांचो सुद्दां तितलोच सहकार्य आसा म्हणून आमी हे सक्सेसफुली आयज आमी अवॉर्ड घेवपाक वेर्णाच्या फादर आग्नेल उच्च माध्यमिक स्कुलाच्या 50 विद्यार्थ्यांनी आल्लेमच्या कामिलो बारेटोच्या शेतात देंवन शेतकाम करपाचो अनुभव घेतलो. भुरग्यांक अन्न खंयच्यान येता हें खबर आसताच अशें ना. अन्न पिकोवपी लोकांक कितले कश्ट घेवचे पडटात ते कळचे हो ह्या उपक्रमा फाटलो हेत. शिक्षकांनी तशेंच अणभवी शेतकारांनी भुरग्यांक नण्णे पासून ते शेत रोवपा मेरेनचो प्रोसेस समजावन सांगलो. जुलय म्हयन्याच्या 20 तारखेक हांगासरच येवन आमी 50 विद्यार्थ्यांक हाडिल्ले आनी हांगासर हें शेत आमी रोयल्लें. आयज 20 ऑगस्ट आमी दुसऱ्या भुरग्यांक हाडिल्ले आसात ही नण्णी काडपाक. नण्णी काडप कितलें गरजेचें हें विद्यार्थ्यांक कळपाक जाय. आमी ज्या तरेन आंबो जो आसा आंब्याक बेनूल जाता आनी बेनूल समज काडली ना जाल्यार ताची पीक खूब कमी जाता हें सगळ्यांक खबर आसा. सो म्हणटकीच आमी बेनूल काडटात कारण आमकां आंबे चड मेळपाक जाय. त्याच तरेन हांगासर ही नण्णी समज आमी काडली जाल्यार ताची पीक चड जाता. सो आयज आमी विद्यार्थ्यांक एक संदेश दिवपाक सोदतात. जेन्ना हें आमी शेत रोयतात ताका सारें घालतात आनी ही नण्णी जी आसा तें ताचें शोशण करता तें ओडून घेता म्हणटकीच तें काडलें जाल्यारच पीक जेन्ना बरी जाता. त्याच तरेन आमचे विद्यार्थी जे आसात ते शिकता आसतना आयुश्यान समज यशस्वी जावपाक जाय जाल्यार वायट संगत ही नण्णी ती तांच्यांनी सोडपाक जाय आनी बरो मार्ग आपणावपाक जाय. तेन्नाच ती यशस्वी जातली ती जिवनान फळादीक जातली. सो हेंच तो संदेश तांच्या मेरेन पावपाक जाय. होच हो उद्देश आशिल्लो भुरग्यांक ह्या शेतान हाडून नण्णी काडपाक. आयज आमी हांगा शेताची नण्णी करपाक आयल्यात. आयज आमकां खूब बरो अनुभव हांगा अणभवपाक मेळ्ळो. आयज आमकां कळ्ळें की एक शेतकाराक कितले त्रास करचे पडटा शेत रोवपा खातीर. खुबशे लोक जेवण आपलें अशेंच उडोवन वयतात आनी आमकां तें अशें करून फावना. आमकां आयज कळ्ळें की कितलो त्रास करचो पडटा हें सगळें आमकां जेवण बी मेळपा खातीर आनी आमी जेवण अशेंच उडोवन वचपाक शकना. सायमन सराक देव बरो करूं तेणें आमकां हांगा हाडलें आनी आमकां खूब बरो अनुभव हांगा अणभवपाक आयज मेळ्ळो. पावस लेगीत मातसो पडलो. आमच्या भुरग्यांनी खूब उमेदीन हांगा काम केलें आनी सगळ्यांक मजा आयली. कोण शिकपावता मग
पूण तांकां परमिशन दिल्ले बद्दल हांव तांकां तेंचे पेरंट्सांक ते स्टुडंटाच्या पेरंट्सांकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांकां ही आमची फ्युचराक भुरग्यांक कशी भाशेन परंपरा ही आमची शेताची कशी भाशेन वाडोवंक आनी आमचे अशें तशें चालू दवरपाक अशें तांकां दिल्ली म्हणून दवरलें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमची ही सगळे आमच्या आख्या गोंयभर जी शेतां पाड आसात ती अशींच रोवची आनी अशेंच आमची स्कुला भुरग्यांची मदत घेवची आनी तांकां कशे भाशेन करपाक शिकोवचें. कसली सुची पानां तशेंच आमचे गोवोरमेंट आमचो खूब मदत करता. जी शेतां पाड आसात ती रोवपाक खूब संदी आहा, खूब सबसिडी आहा, ती आमच्या गोवोरमेंटा कडच्यान घेवची. हाका लागून हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारांक आमच्या सगळ्या गोंयच्या गोंयकारांक मागता ही संदी घेवची आनी मुखावयल्या वर्सांनी खंयचीच पाड शेतान दवरची न्ही आनी पिकावळ करची आनी आमकां भायलें जी तांदूळ येता जावं कशी पिकावळ येता ती आमी घेवचे ना जावचे. आमी गोंय आमचे उत्पन्न करून आमी आमच्या गोंय म्हापशेच्या वॉर्ड 16तले रिटर्निंग वॉलाच्या कामाचे थळावा आमदार जोसुआ डिसोजान इन्स्पेक्शन केलें. काटेश्वर नगरात कंजेस्टेड वाठारांतल्या रस्त्याक कुशीक रिटर्निंग वॉल बांदपाक सुरवात केल्या. येरादारी सुरळीत करपाक ही वॉल मदत करतली अशी आस्त जोसुआ डिसोजान उक्तायली. म्हापसा पालिका वॉर्ड 16 आणि 14त रिटेनिंग वॉलांचे काम चल्लां. घाटेश्वर नगरांतलो रस्तो सदांच व्यस्त. वॉल आसल्या कारणान थंय रिटेनिंग वॉलाची गरज आसली. जोशुआन सांगलें घाटेश्वर नगरांतल्या कामांक कळाव जाला खरो, पूण काम जाग्यार पडटलें. लोकांक थंय प्रोटेक्शन वॉल जाय आसलो. ह्या वाठारांतलीं घरां एकामेकाक तेंकून आसात. तरीक थळाव्या साळगांवकर फॅमिलीन आपलो जागो दिवन रिटेनिंग वॉल घालपाक दिलो म्हणून जोशुआन लोकांचे वतीन तेंचे उपकार मानल्यात. कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉलाचें इन्स्पेक्शन करपा खातीर आमी मुद्दम वॉर्ड नंबर 16 आनी वॉर्ड नंबर 4 वयतले. दोनूय कडेन हें काम खूब गरजेचें आसलें. मातशें डिले जालें पूण तरी आसतना ऑलमोस्ट 50%चे काम ऑलरेडी केलेलें आसा. इन द मोस्ट डेंजरस जो लोकेशन आसलो हांगा घाटेश्वर नगराचेर आमकांय खबर आसा की हो रोड जो जाला तो सारको मेन रोड कसो जालेलो आसा. सगळे ट्युरिस्ट जावं सगळे मेन ट्रॅफिक सगळे व्हडल्यो गाडयो सगळे ह्या रस्त्याचेर वयता. तरी आसतना खंय तरी ह्या लोकांचो ऑब्जेक्शन आसलो की खंय तरी बॅरिकेड करून हे मुवमेंट जे आहा ते कंट्रोल करचें. पूण बट ह्या जाग्यार घरां सगळीं तेंकोन आसा. चड स्कोप काय ना हांगा वाडोवपा खातीर. तरी आसतना साळगांवकर कुटुंबान आमकां एक बरे भशेन मदत केल्या. लोकां खातीर मदत करून आपलो जागो सोडून ह्या रिटेनिंग वॉल बांदपा खातीर सरकाराक आनी लोकां खातीर म्हापशेकारां खातीर आपलो जागो दिवन वॉल बांदपा खातीर दिलेलें आसा. सो दॅट दे विल इम्प्रूव द फ्लो ऑफ ट्रॅफिक एज वेल एज सेफ्टी. ह्या जाग्याचेर सेफ्टी जी आसता हो सारको एक इम्पॉर्टंट पॉयंटाचेर ट्रॅफिक जॅम जाता आयल्या फावटी. खंय तरी तें सुट्टलें एंड इट वील बी स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रॅफिक आनी ह्या वाड्यार जे लोक रावता तांकां एक सेफ्टी गावतली. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.